हांवें वाचची कविता खंय पुरला कवीक आनी ही कविता बरयल्या अमर चाफरा डिकोस्ता हांणी. ह्या उबार तपकट फोंडामध्ये थंड मरना कोंडामध्ये. ह्या उबार तपकट फोंडामध्ये थंड मरना कोंडामध्ये. ह्या जीवनासल्या मुंडामध्ये सांग खंय पुरला कवीक. ह्या कांटेफत्रां बांदपा सकला मोठ्या पोटा गुरकार न्हिदला. ह्या कांटेफत्रां बांदपा सकला मोठ्या पोटा गुरकार न्हिदला. हे कुशीन धनेस्त वयस कुसला. तरी खंय पुरला कवीक. त्या व्यापारीचे बायलेक वेगळी पुरून गुंतल्यांत रुपया सांगली. त्या व्यापारीचे बायलेक वेगळी पुरून गुंतल्यांत रुपया सांगली. आनी त्याय वयल्यान फुलां पाकली. हाय खंय घाला कवीक. थंय सगळ्या जीव वांचून मेलो कर्मा भारो मातयेंत गेलो. थंय सगळ्या जीव वांचून मेलो कर्मा भारो मातयेंत गेल्लो. त्याय वयल्यान तांचेर व्हरतात पालो. आनी खंय वेला कवीक. जेतना संध्या मारूत हळू वळलो कोणशार सुको जीवो दल्लो. जेतना संध्या मारूत हळू वळलो कोणशार सुको जीवो दल्लो. थंय मातयेंत काव्य जोश भरलो. हांगा पुरला कवीक. देव बरें करूं.